सगळ्यात पयलीं कोंकणी संस्कृतायेचे आधारस्तंभ स्वर्गीय श्री के पै हांकां तकली बागोवन हांव आर्गां ओंपतां. वर्ल्ड कोंकणी सेंटराच्या उक्तावण समारंभाक माचेर हजर आशिल्ले ह्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष कर्नाटकाचे माजी मंत्री श्री आर.व्ही. देशपांडे, पद्मभूषण आणि ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते ज्येष्ठ लेखक कोंकणीचे म्हालगडे भौमानेस्त रवींद्रबाब केळेकार, भौमानेस्त दयानंद पै, सतीश पै, मिसेस संध्या पै, कॉर्पोरेशन बँकेचे चेअरमॅन श्री जे.एम. गर्ग, श्री एस.एम. सईद खलील, श्री रोनाल्ड कुलासो, गोंयच्यान खास आयिल्ले गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री श्री लुईजिनबाब फालेर, या संस्थेचे अध्यक्ष श्री बस्ती वामन शेनॉय, उपाध्यक्ष श्री रघुनाथ शेठ, ट्रेजरर श्री जगदीश शेनॉय, माचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त, फादर एरिक क्रास्टा आणि हांगा हजर आशिल्ले सगळे कोंकणीचे मोगी, लेखक, कवी, साहित्यीक आणि म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या ह्या दिसा वर्ल्ड कोंकणी सेंटर, विश्व कोंकणी केंद्र आणि ह्या केंद्राच्या उद्घाटन समारंभाक हजर रावपाक म्हाका खूब खोस जाता. गोंय हे मूळ पीठ, कोंकणी आमची भास आणि कोंकणी संस्कृताय ही जाणटेल्याची मिरास अशें स्वर्गीय बाकीबाब बोरकार म्हणटाले. मंगळुराक आयिल्ले सगळे गोंयकार भाव, आज आमी तरी तांकां मंगळूरकार म्हणटा आसतले, पूण हे सगळे मूळ गोंयचे मंगळुरांत येवन स्थायीक जाले, पूण ते कोंकणीक विसरले ना. ज्या राज्यांत आपूण रावता ते राज्य आपलें ही संकल्पना घेवन ते वावरले. कांदणी भाशेकूय तांणी आपणायली, पूण कोंकणीक केन्नाच विसरले ना आणि म्हणूनच आज ते हांगा विश्व कोंकणी केंद्र उबें करपाक शकले. ह्या देशांतलें विश्व कोंकणी केंद्र उबें करपाचो पयलो मान हो मंगळूरच्या आमच्या सगळ्याक भावांक वता. म्हणून हांव सगळ्यात पयलीं बस्ती वामन शेणॉय आनी ताजे सगळे वांगडी हांकां हुनहुनीत परबी दिता, ताजें अभिनंदन करता, कौतुक करता की सगळ्यात पयलो मान हो तांकां मेळ्ळो. 1995 वर्सा हांगा विश्व कोंकणी संमेलन घडून आयिल्लें आनी म्हाका बस्ती वामन शेणॉय मामान सांगलें की ताच्या समारोप समारंभाक उलयता आसतना तांणी एक इच्छा प्रकट केली की हें केंद्र हें मंगळुरांत जावचें. तांकां खूब अडचणी आयल्यो, पूण ते डगमगले नात, फाटल्यान सरले नात. मोठ्या मोठ्या मनशांचो तांकां तेंको आशिल्लो. के पै माम तांच्या फाटल्यान रावले, आर.व्ही. देशपांडे तांच्या फाटल्यान रावले, दयानंद पै तांच्या फाटल्यान रावले. आनी ह्या सगळ्याच्या पुढाराक लागून, ह्या सगळ्याच्या तेख्याक लागून हे विश्व कोंकणी केंद्र जे तांचें एक स्वप्न आशिल्लें हें आज पूर्णत्वाक गेल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. हांव कॉर्पोरेशन बँकेचे चेअरमॅन तशेंच कॅनरा बँकेचे चेअरमॅन हांकांय परबी दितां, कारण आज आमी पळयतात बँको सोशल ऑब्लिगेशन्स विसरपाक लागल्यात. खरें म्हटलें जाल्यार बँकांचें सोशल ऑब्लिगेशना कडेन लक्ष आसपाक जाय, पूण कॉर्पोरेशन बँक आनी कॅनरा बँक हांणी आजूय दाखोवन दिल्लें आसा की अश्योय बँको ह्या देशांत आसा जे फक्त पयशे करपाक आनी प्रॉफीट करपाकच मुखार ना, जाल्यार सोशल ऑब्लिगेशन करपाचो रोल स्टील दे आर परफॉर्मिंग. आनी तेणी हांव तांकांय परबी दितां, तांचेंय अभिनंदन करतां की ते आपले सोशल ऑब्लिगेशन विसरले ना. आज हे विश्व कोंकणी केंद्र हे म्हाका दिसता संपूर्ण देशांतलें एक आदर्श कोंकणीचें विद्यापीठ जाल्ल्या भशेन जातलें.
कारण ह्या केंद्रात सगळ्यो गोष्टी आसात. हांगा म्युझियम आसा, हांगा लायब्ररी आसा, ज्या लायब्ररींत सगळ्या कोंकणीच्या लिपींतल्यान बरयल्लीं पुस्तकां उपलब्ध जातलीं. हांगा कॉन्फरन्स हॉल आसा, हांगा एजेड लोकां खातीर होम्स जावपाचीं आसात. आनी म्हणून एक बरो आदर्श प्रोजेक्ट ह्या मळाचेर कोंकणी विश्व केंद्राच्या रुपान आज आमच्या सगळ्यांच्या मुखार मंगळूरच्या शहरांत उबो जाता. ही सगळ्यांत आनंदाची गजाल आसा. हांव परत एकदां आस्त बाळगितां की हांगा आमचे ज्येश्ठ लेखक रवींद्रबाब केळेकर आसा. तांणी फक्त ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळोवन कोंकणीचेंच नांव वयर काडलें ना, जाल्यार गोंय राज्याच्या इतिहासांत ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळोवपी एकमेव आमचो मनीस म्हणजे बाब रवींद्रबाब केळेकर. म्हणजे गोंयच्या इतिहासांत ताणें नोंद करून दवरिल्लें आसा. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता एक दीस असो केन्ना तरी येतलो ज्या दिसा कोंकणीचो म्हालगडो हो भारत रत्न मेळोवपाक पावतलो, नोबल पारितोषीक मेळोवपाक पावतलो आनी ताजी स्फूर्त हे विश्व कोंकणी केंद्र जातलें अशी आस्त बाळगितां. आनी म्हाका हांगा आपोवन हाडून दोन शब्द उलोवपाची संदी दिल्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा, जय कोंकणी. एक ल्हानशी रिक्वेस्ट आयला की दोन शब्द इंग्लिशान उलोवचे म्हणून, प्रेसाचो डिमांड आसा. फ्रेंड्स, I have come here to grace this happy occasion for the inauguration of World Konkani Center. I am happy that honor of establishing World Konkani Center goes to my brothers from Mangalore. They have created a history by becoming the first in the country to have this type of center. I believe that though they must have come from Goa in early years, as we see that you stay in a particular state, then you work thinking that this state belongs to you. Similarly, they settled in Karnataka. They considered Karnataka as their state. They even considered Kannada as their language, but they didn't forget Konkani, and that is why they could create this beautiful place here in the form of Vishwa Konkani Kendra. I must congratulate Basti Vaman Shenoy and his entire team of officials. Today, I must pay my respect to Shri K.K. Pai, who has been spearheading this movement and who had been of immense help to the establishment of this Vishwa Konkani Kendra. They had support from people like R.V. Deshpande, Dayanand Pai, other prominent people. But in addition to that, I must congratulate Corporation Bank and Canara Bank also, who did not forget their social obligation. In today's world, we are seeing, they say that banks only think of making money and they forget their social obligations. But here are two banks who have, without forgetting their social obligations, have contributed for the benefit of this Vishwa Konkani Kendra, thereby giving benefit to all the people in the Konkani field. I congratulate Basti Vaman Shenoy and his team, and I am sure we have Ravindrabab Kelekar creating a history. He became the first Goan, not only a first Konkani writer, but first Goan to get this Jnanpith award. I hope a day will come that Goan and Konkani writer will get Bharat Ratna award and a Nobel Paritoshik, and he will take support from Vishwa Konkani Kendra. I wish this project all the success, and once again congratulate Basti Vaman Pai and his all the team for having really created a history in the field of Konkani literature. Thank you. Jai Gomantak and Jai Konkani. देव बरें करूं. पद्मभूषण बाब रवींद्र केळेकाराक ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळिल्लें आयकून प्रत्येक कोंकणी मनशाचें हळडे सामकें फुलून येता.
इतलो व्हडलो पुरस्कार मेळटरीच तांणी म्हणलें की हें म्हजें न्हय, कोंकणीच्या वावुरप्याचें जैत. अशें ह्या मनशाचो मान सन्मान करपाक हांव कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष फादर एरिक क्रास्ता हांकां विनंती करतां. विश्व कोंकणी केंद्र असो उद्घाटक मानेस्त श्री दिगंबर कामत, कार्याध्यक्ष श्री आर.व्ही. देशपांडे, वेदीर बसका घेतलेल्या मानाच्या सैऱ्यानो, वेदी सकयल आशिल्ल्या सर्व कोंकणी भाव भयणीनो आनी अभिमानीनो, आयच्या ह्या चारित्रीक संजेच्या वेळार कोंकणी गांव शक्तीनगरांत विश्व कोंकणी केंद्र उक्तावण जाल्ल्या ह्या वक्ताक कोंकणीची कीर्त उंचायेक उबारिल्ल्या ज्ञानपीठ प्रशस्ती विजेत श्री रवींद्र केळेकार हाका उल्हासून 2 उतरां उलोवचें हें भाग म्हज्या वांट्याक आयला म्हणून सांगूंक हांव संतोश पावतां. ह्या मान साहित्यीक उल्हासूंक आनी 2 उतरां तुमच्या मुखार दवरूंक हांव खूश पावतां. मात न्हय मगार हो एक अभिमानाचो अवकाश म्हणून हांव घेतां. पयल्यान आज एक चारित्रीक दीस आनी हे एक चारित्रीक घडीत सबार वर्सांचें कोंकणी लोकांचें एक सपन आज हे केंद्र उक्तावण जावच्यांत हांगासर जारी जालां. ह्या संस्थेचो पयलो वंटो मात्र आज हांगासर उक्तावण जाला. आनीकय जायतो वावरूंक आनी योजना हांगासर जावची आसात. हे सगळे योजना बेगीनच कार्यगत जावन कोंकणी लोकांक एक केंद्र आनी कोंकणी परजेक तसो भरपूर आदार मेळो म्हणून म्हजें मागणें. आज विश्व कोंकणी केंद्राच्या उक्तावण चरित्रेंत एक वर्तें घडीत हें तर थोड्या दिसां फुडें आनी एक चरित्रां घडलीं. कोंकणी भाशेच्या आनी साहित्याच्या चरित्रेंत पयले फावटी भारताचो सर्वश्रेश्ठ साहित्यीक पुरस्कार ज्ञानपीठ प्रशस्ती कोंकणीक लाभली. कोंकणी भास साहित्य संस्कृती सबार वर्सां पुरातन तरी येदोळू कोंकणी साहित्याक हो मान हो जावंक नातलो. पूण 2008व्या वर्सा तो मान ज्ञानपीठ प्रशस्ती जोडच्यांत फावो जाला. आनी आज आमकां व्हड संतोश आनी अभिमानाक मानसो विशय म्हळ्यार ही प्रशस्ती जोगत्या व्यक्तीक लाभल्या आनी तीच व्यक्ती आज आमचे समोर आसा. ज्ञानपीठ प्रशस्ती विजेत पद्मभूषण प्रशस्ती अलंकृत श्रीमान रवींद्र केळेकार. श्रीमान रवींद्र केळेकार 1925 इसवेंत कोंकणी कुळार गोंयांत जल्मलो. ताचें प्राथमीक शिकप गुजरातींत ताणें केलें तरी उपरांत ताणें मराठी, कोंकणी, इंग्लीश, हिंदी आनी हेर भासो शिकून तातूंत प्रवीणता जोडली. ताचें व्यक्तित्व विशेश आनी तरातराच्या देण्यांनी भरिल्लें आसलें. ताच्या जिणेचेर आमी एक नदर घालूं जाल्यार आमकां कळटा की तो एक चळवळेगार. गोंयच्या सुटकेच्या चळवळेंत ताच्या विद्यार्थी जिवना वेळींच ताणें कार्याळ जावन वांटो घेतलो आनी ह्या बसत ताका जैलाक वचूंकय पडलें. रवींद्र केळेकार एक उत्तम पत्रकर्ता आनी संपादक. मर्ग, गोमंत भारती, जाग ह्या असल्या कोंकणी पत्राचो संपादक जावन ताणें वावर दिला. विविध पत्रांनी अंकणगार आनी एक लेखक जावन सबार लेखनां ताणें पायस केल्यांत. मानेस्त केळेकार एक तर्जनदार जावन गांधीजीची सबार पुस्तकां आनी हेर गुजराती, इंग्लीश, हिंदी मुळांतली कोंकणींत तशेंच हिंदींत ताणें तर्जण केल्यांत. तो एक प्रबंधकार. सबार लेखनां ताणें बरयल्यांत. फाटल्या दिसांनीच विश्व कोंकणी साहित्य केंद्रान
ताची सगळी प्रबंधां